आता आमी सद्याक आसा पाटो पणजी. आता पाटो म्हटल्यार एक प्रायम स्पॉट आनी तुमी पळयता आसतला हांगा व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्स आनी व्हडले व्हडले गव्हर्मेंट ऑफिसीस आसा. हांगा हॉटेल आसा, फाटल्यानूच तुमी पळया एक हॉटेल आसा. हांगा एक आतां मॉल येवपाचें आसा आनी हे जे एंटायर जो स्ट्रक्चर म्हटल्यार इतले व्हडले पाटो कॉम्प्लेक्स म्हणून तेंच्यांनी सगळ्याक केले. पण सिवरेज लायन जी आसा ती सिवरेज लायन आजून पासून तेंच्यांनी दुरुस्ती करपाक शकना. तुम्ही पळयता की हांगा जो हेच्या पयलीं आमी कितलेशे फावटी इश्यू घेतलेलो आसा, प्रेसान कितलेशे फावटी हो इश्यू घातलेलो आसा. फाटल्यान तुम्ही पळया आख्खी सिवरेज लायन ब्रेकडावन जाल्ली आसा आनी आख्खो जो उदक आसा ते भायर सरलेलो आसा. हांगा घाण येता, वास. आनी कितलेच जाण वयता. आतां तुम्ही पळयता ह्या फुटपाथी वयल्यान वयता, ते सायडीन वयता, गाडयो पार्क केल्या, तितून ते घाणीन पार्क केल्या. ते टॉयलेटीचे खंयचे हेजे कितें हे कोणाक खबर ना. आख्खो वास जो आसा तो हांगा पावल्लो आसा. प्रत्येक वेळा आमी हो इश्यू काडलेलो आसा. हेच्या पयलींय काडला. हांगालो स्थानीक आमदार बाबूश मोन्सेरात, हांगा पणजे एरिया तेका लागता, तेणें आजून पर्यंत ह्या इश्यूचेर सुटावो करपाक लागून कांयच केल्लें ना. तुम्ही पळयता की मुखेलमंत्री जो पीडब्ल्यू मिनिस्टर आसलो, आयज जो पीडब्ल्यू मिनिस्टर दिगंबर कामत जाल्लो आसा. पीडब्ल्यू मिनिस्टर हेच्या पयलीं काब्राल आसलो, तेणेंनूय कांय करूं ना. आनी सिवरेज ट्रिटमेंटाच्या नांवान कितलोसो पयसो ह्या सरकारान आउट केल्लो आसा, कॉन्ट्रॅक्ट काडलेले आसा, मेंटेनन्साक लागून काडलेले आसा. पण पाटो सारको पणजे सारख्या एरियेन हे आजून पर्यंत सोल्युशन मेळना. हो सरकार फक्त खावपाक उठलेलो आसा, करप्शन करपाक उठलेलो आसा. हांकां फक्त बोल्सां भरलेली जाय. ह्या बीजेपी वचून थंय प्रोटेस्ट करता, पण हांगा येवन प्रोटेस्ट करा.